बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो हमुक आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमची सोवे आसू. मोगाल भावा भयणीनो, सान फ्रांसीस शावेराचे परबेक तयार जावंक आमी हांगा एकठांय जाल्या. आज तयारेचो पयलो दीस. बोरवाशाची यात्रेकारां आमी ह्या उत्सवीक वर्सांत यात्रा करतना आमी न्हयच फकत बोरवाशाची मनशां पूण दुसऱ्यांक बोरवासो जातेली मनशां जावंक आमकां आपयल्यांत. बोणकोणींत आसलोल्यांक बोरवाशाचें किर्ण जावया हो आयच्या सेवा धर्माचो विशय. जिविताची सुदारणी करपाच्या गोरांत आसलोल्या भावा भयणींक दया काकुतीचे आदाराचे हात दिवंक आपयता. तशेंच आज आमी 19व्या शेंकड्यांत व्हिएटनाम हांगा बोणकोण भोगलोल्या आनी मार्तीरपणाचें मरण चाखलेल्या सान आंद्रे दुंगलाक आनी ताच्या सांगात्याचो सेवाधर्मीक उगडास करता. कालोखान पासून देवाचो उजवाड रास चलयता म्हूण ताचें काळजीदारपण आमकां दाखोवन दिता. तर क्रिस्ताचो आत्मो आमकां काकलूत वांडपी, मोडलेलीं तुटलेलीं काळजां पेकोवपी, देवाचो शिमेर नासलोलो मोग आमी सगल्यांक स्वतंत्रताय परगटपी जावंक ह्या मिसांत वांटो घेवया. मोगाळ बुडी भावांनो, ह्या सुरवातेच्या उतराचो नियाळ आमचे मुखार दवरल्या उपरांत फावो ते परी हे भेटेंत वांटो घेवंक तयार आमी जावया. आयचो सेवाधर्मीक विशय नव्यान उगडास आमी करुया. बोनकोणींत आसलोल्यांक बोरवाशाचें किर्ण जावया. बाबणीनो, आयज पवित्र सभा उगडास करता भाग्यवंत आंद्रे दुंगलाक आनी ताच्या संगात्यांचो आनी आमी हांगासर आमच्या भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या ह्या पयल्या दिसांत हे भेटेंत वांटो घेता. तर मागुया ह्या भाग्यवंताची विणवणेन देवाचो केत आशिर्वाद आमचेर, जी कोण हे भेटेंत वांटो घेतात तांचेर, आनी जी कोण बोणकोणींत आसात आनी जी कोण तांची सेवा करतात तांकां देवाच्या बोरवाशायेचो आनी गोठायेचो खेरीत आशिर्वाद मागुया. ह्या वेळार आमची पातकां, आमची उणेपण बापा मुखार दवरून देवाचे काकलुतेक उलो मारुया. बाराबोर आमी म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे उच्चारून सांगता. मनान, चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंगवर बरयेक सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. आनी सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. देवा, सर्व मनशाच्या रोचणारा आनी सोडवणारा, सर्व मनशाची सोडवण तुका जाय. भाग्यवंत आंद्रे दुंगलाक आनी ताचे सांगाती तांचे उर्बेन आनी मेहनतीन ओ क्रिस्ती लोकांक काळोखांतले स्वताच्या उजवाडाक तुवें आपोवन हाडल्यात. तांचे विणवतीन भावार्थ्यांक थीर राखूंक आनी तांणी परगट केल्लें शुभ वर्तमान आमकां दिता तो बरवोसो बाळगून जिवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता
तो कोरोदेव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. Amen. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकाची सुरवात. जुदाच्या राजा जोकिमाचे राजवटकेच्या 3ऱ्या वर्सा नाबुकदनेझरान बाबिलोनाच्या राजान जेरुसाल्याक आक्रमण केलें आनी ताका वेदो घालो. सर्वेस्परान जोकिमाक जुदाच्या राजाक ताच्या हातान दिलो आनी त्याच बराबर देवाच्या मंदिरांतल्यो थोड्यो वस्तू. ताणें त्यो वस्तू शिनार देसांत व्हेल्यो आनी आपल्या देवांच्या थेव्यान दवरल्यो. रायाळ वो कुलिवंत गोराब्याचे इस्रायलांतले थोडे भुरगे विचून काडूंक राजान आस्वेनेजाक आपल्या मुखेल हिजद्याक हुकूम घालो. तांकां कुडीचो कसलोच ओगूण आसूंक फावो नासलो. ते जावंक जाय आसले रुपेस्त, सोगले जानवाईन बोल्लोले, सोगल्या वस्तूंनी घोळ्ळोले, तशेंच गिन्यानान हुशार आनी राजमहालांत सोगलो वावर करूंक उपकारतात तसले. आस्वेनेजान तांकां काल्देकारांची भास आनी सोरोस्पोत शिकोवंक जाय आसली. तांच्या दिसपोट्या उदरपसनाक आपल्याच रायाळ मेजा वयलें जेवण आनी सोरो दिवचो म्हूण राजान थारायलें. 3 वर्सां तांकां शिक्षण दिवचें आसलें. त्या उपरांत राजाचे सेवेक ते लायक जातोले आसले. तांचे मोदें जुदाच्या खुलांतले दानियल, आनायस, मिकायल आनी आजार्या आसले. राजाचे जेवण खावन आनी सोरो पिवन आपूण बोश्टोवना जावंक दानियल वावुरतालो. आनी देखूनच आपणाक ह्या विघणांतलो वाटाय म्हूण ताणें मुखेल हिजद्या कडेन मागलें. आनी देवाची कुरपेन हिजद्या कडचें ताका बरें उतर मेळ्ळें. पूण ताणें दानियलाक शिडकायलो, हांव म्हज्या दोनया राजाक भियेतां. ताणें ताका जेवण आनी सोरो थारायल्यात आनी तुजे पिरायेच्या दुसऱ्या भुरग्या परस तूं ताका बागलोलो दिसची तर तुका लागून राजा फुड्यान म्हजो जीव सोनकोटान पडटलो. हें आयकून ज्या राखणदाराच्या हातांत मुखेल हिजद्यान दानियलाक, आनायस, मिकायलाक आनी आजार्याक केल्लें, ताका दानियलान वळोन म्हळें, 10 दीस तुज्या सेवकांची तूं परिक्षा करून घे आनी ह्या 10 दिसांनी फकत तरकारी खावंक आनी उदक पिवंक आमकां रोजा दी. उपरांत आमची तोंडां पळय आनी तशेंच राजाच्या मेजा वयले जेवतल्या भुरग्यांची तोंडां पळय. मागीर तुका दिसता त्या प्रमाणें तूं आमकां कर. तांणी सांगलोलें तें ताणें मानून घेतलें आनी 10 दीस तांची परिक्षा केली. 10 दीस बोल्ल्या उपरांत ते राजाच्या मेजायले जेवलोल्या भुरग्या परस जिवान आनी रुपान ओदीक बरे आसले. म्हणटच राखणदारान तांचे नेमलोले जेवण आनी सोरो काडून तांकां तरकारीच दिली.
आनी ह्या चौगा तरणाट्यांक देवान सगले तरेची जानवाय आनी गिन्यान दिली, पूण दानियालाक मात कसल्याय जिन्साच्या दर्शनाचो आनी स्वप्नाचो अर्थ दिवचें देणें आसलें. आनी राजान शिक्षण दिवंक नेमलोलो काळ भरतोच मुखेल हिजद्यान तांकां नाबुकदनेजारा फुड्यान हाडलें. राजा तांची कोडे उलयलो आनी दानियाल, आनायस, मिकाएल आनी आजार्या हांचे सारको सगल्या तरणाट्यां मोदें आनी कोणूच मेळूंक ना. म्हणटोच ते राजमहालाचे सेवक जाले. आनी कसलेय जानवाये आनी विवेका विशीं राजान तांकां प्रश्न केलो जाल्यार ताच्या आख्या राज्यांतल्या पारक्या आनी मुश्रा शास्त्र्या परस ते 10 पावटी अदीक हुशार आसले. देवाचें उतर हे देवाचे वडपकार. आमचो जबाब जातलो, मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तुजे वैभवी आनी पवित्र नांव व्हड जावं. मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तुजे पवित्र वैमेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सोक्ता वयर मान आनी वैमा तुका सासणाच्या सासणाक. तुज्या राजाच्या शिंवासनार आमी तुजी स्तुती करता. सोक्ता वयर मान आनी वैमा तुका सासणाच्या सासणाक. मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तूं सोमदिराचो थाव घेताय आनी खेरोबी वयर बसलाय. आमी तुजी स्तुती करता. सोक्ता वयर मान आनी वैमा तुका सासणाच्या सासणाक. मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. अंतराळाच्या मळबार आमी तुजी स्तुती करता. सोक्ता वयर मान आनी वैमा तुका सासणाच्या सासणाक. मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळोत. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. धर्म पेटेन आपले दान देणी घातलेली त्या अस्तीक मनशाक जेजून चोत्रायेन पळयले. आनी कोण एकले गरीब विधवेकी 2 सुपुले दुडू घालताले ताणे पळयले आनी म्हणले, ह्या गरीब विधवेन सगल्या परस अदीक घाले म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. तर हांणी सोमेस्तांनी आपणाक ओगले आसले तांतले समर्पण केले, पूण हिने आपणाक उणे आसले तांतले आपल्या जेवणा खाणाक निबळ जावन असले तेही तिने घातले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे.
Magani tuka Krista. जेजू क्रिस्ताच्या नावान एकठांय जाल्ल्या म्हज्या मोगाल भयणी भावांनो, आयज पासून आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या परबेक नोवेनांतल्यान आमची ओत्मीक तयारी करूंक आमी सुरवात दिता. आनी आयचो विशय बंदकानींत आसलोल्यांक बरवोशाचे किर्ण जावुया. लेट अस बी अ रे ऑफ होप टू द प्रिजनर्स. तशेंच प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज भाग्यवंत आंद्रे आनी ताच्या सांगाताची आमी उगडास आमी करता. बरवोशान ते जियेले आनी बरवोशान जियोन भावार्थाक लागून आपले रगत वारोवन जेजू क्रिस्ताक ते साक्षीदार ते जावंक पावले. तो प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या विशयाचेर नियाळ करतना म्हाका एक खरी घडणी जिविताचो अनुभव म्हाका एक उगडास येता. केनियात नांवाचो एक सुपुल्ल्या गांवांतलो एक भुरगो, एक गरिबांत तो जल्मलो आनी अशें जियेतना ताका शिकपान हुशार चड तो आसलेलो. आनी अशें आसतना प्रितीच्या भयणी भावांनो, ताच्या आवय बापयन ताका बरें शिक्षण ताका फावो केलें आनी ताका आवड आसलेलो तंत्रज्ञानीक म्हणजे पॅशन फॉर टॅक्नॉलॉजी हे पळोवन ताका बरें शिकप जोडूंक पयशिल्ल्या गांवाक ताका धाडलो. बरो तो शिकलो आनी बरो शिकून एक बरो सॉफ्टवेअर इंजिनियर जातोच ताच्या कॉलेजींत आसलेल्या सगळ्या फ्रेंड्सां सवे जावं इश्टां सवे बरो संबंद ताचो आसलेलो. येता येता वायट सवयाक तो पडटा आनी वायटवे जिवीत तो जियेता. ड्रग्स सेलिंग असले धंदे करून आनी आपले जिवीत वायटवे जिवितांत पडोवन सिगरेट गांजा आनी असल्या वायटव्या जिवितांत तो पावला, तो फुडें मारता. अशें आसतना प्रितीच्या भयणी भावांनो, तो एक दीस पुलिसाच्या हातीन तो सांपडटा आनी ताका सान क्विंटन कॅलिफोर्निया प्रिजन ह्या बंदकानीन ताका भितर घालतात. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ताचें जिवीत बरें ताणें चिंतून हाडलेलें. हांवें बरो एक भुरगो जावपाचें अशें चिंतलोलें तांणी, पूण ताचें जिवीत दुसऱ्याच वाटेर गेलें. इतल्यानूच ताची काणी काबार जायना. जेन्ना तो बंदकानींत आसलेलो तेन्ना तो निराशी तो जाता. हे निराशीपणान तो आसतना बंदकानींत आसलेले ताचे भाव भयणां ताका बरवोशाचे किरण ते जातात. ताका जावंक फुरो प्लंबींग, जावंक फुरो इलेक्ट्रिशियन, जावंक फुरो कुकींग, जावंक फुरो आर्ट वर्कींग आनी असले जायत्या आदी वस्तूंनी तो भितर सरता आनी तांचे सवे तो शिकता. अशें आसतना प्रितीच्या भयणी भावांनो, केनियांत हो भुरगो एक सॉफ्टवेअर इंजिनियर अशें म्हणटा आसतना ताकाय दिसता हांवें म्हज्या भावा सवे कितें तरी शिकलां आनी हांवेंय म्हजे सवे जें आसा तें हांवें दुसऱ्यांक शिकोवंक जाय. तर थंय आसलेल्या बंद खणींतल्या अधिकारा सवे तो उलयता आनी इंटरनेट कनेक्शन घेवन त्या बंद खणींत आसलेल्या भावा भयणांक कंप्युटर कोडिंग हें प्रोग्रामींग तो तांकां शिकयता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हें बरेंपण पळोवन ताका अधिकारी ताका बेगीनूच ताका सुटका फावो करतात. जेन्ना तो बंदखणींतल्यान भायर येता तेन्ना जायते नीत अनीत ताचे सवे जाता ते निंदा ताचे सवे जाता ते तो पळयता आनी आपूण एक पावल फुडें मारता आनी व्हडली कंपनी एक तो उक्ती करता. आनी प्रितीच्या भयणी भावांनो, जे बंदखणींतल्यान सुटका मेळटा त्या भावा भयणांक तो आपल्या कंपनींत तो कामाक घेता. ताका जॉब ऑपॉर्च्युनिटी दिवन ताच्या कंपनींत तो तांकां जॉब फावो करता. तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या धाकटुल्या काणयेंतल्यान आमकां आयकूंक मेळटा पयले सुवातेर सगळ्या मनशांक एक जिविताक नवसोरणी हाडपाची तसली एक संदी आसा ते आमकां आयकूंक मेळटा. दुसरे सुवातेर जे बंदखणींत आसलेले भाव भयणां सवे तो बरवोसो तो घेता आनी तो बरवोसो ताचे सवे आसलेलो तो बरवोशाचे किरण तो एकामेकांक तो दिवंक तो फुडें सरता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जर तर आमी धर्मदुताच्या इतिहासांत आमी आवेसवर 16 आनी उतर 16 ते उतर 25 ते 35 द चॅप्टर 16 वर्स 24 to 35 हांगासर आमी पळयल्यार
प्रितीच्या भयणी भावांनो, भाग्यवंत पावलू आनी सिलासाची काणी आमकां आयकूंक मेळटा. भाग्यवंत पावलू आनी सिलास बंदखान्यांत पडटात तेन्ना ते निराशी ते जायनात. जेजूचेर भावार धरून, जेजूचेर बरवंसो धरून ती स्तुत गीत गायतात, देवाचे नांवाक ती वाकाणी ती गायतात. आनी हें पळोवन ती थंयसर विस्मितां पळोवंक ते फुडें पावतात. थंयसर आसलेली बंदखान्यांत आसलेली सगळीं दारां तांकां उक्ती जातात. आनी हें पळोवन थंयसर आसलेले सगळे बंदखान्यांत आसलेली भाव भयणां हें पळोवन क्रिस्ताक ती वेंग मारतात. आनी तशेंच ते बंदखान्नीचो राखणदार हें पळयता विस्मीत आनी जेजू क्रिस्ताक वेंग तो मारता. तशेंच प्रितीच्या भयणी भावांनो, लुकाच्या शुभवर्तमानांत आवेस्वर 4 उतर 16 ते 20 आमी पळयता जेजूची खबर. जेजू नाजरेतांत आपल्या गांवांत तो भितर सरता. सवये प्रमाणे देवस्थानांत भितर सरून पवित्र पुस्तक तो घेता. पवित्र पुस्तक घेतोच ताका इजायास प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप ताका मेळटा. आनी हातूंत बरयलेले तो सगळे सभे मुजार तो वाचता. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजे सवे आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला. गरिबांक बरी खबर परगटूंक, कैद्यांक सुटका दिवंक आनी सर्वेस्पराचे वरस परगटूंक ताणें म्हाका धाडला. ही उतरां तो थंयसर वाचता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, इजायास प्रवादान ही उतरां बरयलेली. एक सोडवणदार येतलो आनी हो सोडवणदार सगळ्या मनशा कुळाक सगळ्या पातकांतली मेकळी करतलो आनी सगळ्यांक तो सोडवून दितलो. हे उतर ह्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जुदेवाच्या वस्तीक वर्सांत कैद्यांक सुटका दिवची अशी एक लेवी शास्त्रांत बरयलेले आसले. तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, इजायास प्रवादी हेच सांगूंक सोदता की जेजू येतलो. जे पातकांत बुडोवन आसात, जे गरीब आसात, जे पिडेवंत आसात, एक कैदीपणाचे जिवीत कशें जियेताले तांकां सुटका दिवंक जेजू आयला हे आमी आयकता. तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या शुभवर्तमानांत आमी पळयता विधवा आसलेली. ताचे सगळे फकत 2च नाण्य आसलेले, 2च पयशे आसलेले. तिचे सगळे आसलेले सगळे संपूर्णायेन ती त्या दान पेटेन ती घालता. तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या सेवा धर्मांतल्यान, ह्या विशयांतल्यान आमकां कितें आयकूंक मेळटा, कितें आमी नियाळ करूंक जाता. तो प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्या जिविताचो जबाब कशें. पयले सुवातेर आमी नीत करिनासतना तांकां भाव भयणी कशें आपणावया. जी बंदखणींत आसात ती भाव भयणांक, जी बंदखणींतल्यान सुटका मेळ्ळ्या त्या भाव भयणांक नीत करिनासतना आमची भाव भयणां कशें आमी तांकां स्विकार करुया. दर एक मनीस ताचे चुकी परस ओड. दर एक मनीस ताचे चुकी परस ओड. म्हणटा आसतना प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी जावन आसा देवाचे रूपने. देवान आमकां आपल्या सारक्याचोच रचला. म्हणटा आसतना चूक ओडली न्हय. देखून जेजू म्हणटा, आय हेट द सिन्स नॉट द सिनर्स. हांव पातकां नाकारता पूण पातक्यांक न्हय. तो प्रितीच्या भयणी भावांनो, जावंक फुरो आमच्या गांवांत, जावंक फुरो आमच्या वाठारांत जी आसात भाव भयणां, जी बंदखणींतल्यान सुटका मेळ्ळा, जावंक फुरो जी बंदखणींत आसात तांच्या कुटुंबा सवे, तांच्या फॅमिली सवे हांव कसली नीत करता ताचेर नियाळ करूंक गरज. तांचे सवे आमी फर्मान मारचे न्हय. तांकां आमी आमची भाव भयणां कशी आमी स्विकार करूंक जाय. तांकां आमच्या फिरगोजेन, जावंक फुरो आमच्या इगोर्जेन, जावंक फुरो आमच्या समुदायान तांकां वांटो घेवंक आमी तांकां आमंत्रण करूंक चड गरज. तशेंच दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी आमच्या फिरगोजीचो समुदाय कसो तांकां आमी भेट दिवया. जर तर आमी पळयता कॉर्पोरल वर्क्स ऑफ मर्सी, दयाळ करण्यो, पवित्र सभा आमकां शिकयता, आमी कैद्यांक जावंक फुरो बंदखणींत आसलेल्या भाव भयणांक आमी भेट दिवंक चड गरज. म्हाका उगडास येता, आमी राशोल सिमनरींत आसलो तेन्ना आमी SSVPचे सगळे आमचे सिमनरीज भाव आमी सगळे बंदखणींत आमी कोलवाले. ह्या बंदखणींत आमी विजीट करताले. तांचे सवे आमी जाय ते गेम आमी खेळून हाडटाले आनी तांचे सवे आमचो मोग आसा तांचे सवे आमी वाडटाले.
तो प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्या फिरगोजीतले जावंक फुरो आमचे SSVP जावंक फुरो आमचे PPC मेंबर जावंक फुरो आमच्या वाड्यांतली एक धाकटे ग्रूप करून आमी बोनखानींत आमी तांकां भेट दिवंक जाता. तिसरे सुवातेर प्रितीच्या भयणी भावांनो, तांकां आमी आदार दितोली आमी जावुया. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता ते विधवेन तिचे सवे आसलेले सगळे संपूर्णपणान तिणे त्या दान पेटींत घातले. तर आमच्यान तांकां आदार दिवंक जाता. जावंक फुरो आमच्या गांवांत तांची फामील आसा जाल्यार तांच्या फामिलीच्या भुरग्यांक आमच्यान कितें तरी तांकां शिकोवंक आमच्यान मजत करूंक जाता. जावंक फुरो आमच्यान कितें तरी पयशे एकठांय करूंक आमचे जायते प्रिजन मिनिस्ट्री आमचे कारितास भाव भयणां जायते ती वावुरतात. तांच्या कडच्यान आमी हो फायदो घेवन तांकां आमी आदार दिवंक जाता. तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्यान हें करूंक जायना जाल्यार आमच्यान एक तरी करूंक जाता, तें म्हळ्यार आमच्यान तांकां मागण्याचो आदार दिवंक जाता. तर आमी तांचे पासत मागुया, तांच्या फामिली पासत आमी मागुया. तांकां देवान बेगीनूच तांकां बेगीनूच सुटका फावो जावं दी म्हणून देवा लागीं आमी मागुया. तो प्रितीच्या भयणी भावांनो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर सगळ्या सोबे असल्याच नदरेन तो पावलां मारतालो. जे समाजांतले भायरावलोली आसात तांचे सवे दयाळाची नदर तो घालतालो. आनी जे कोण एकसूरपणेन जियेतात आनी ह्या बंदखणींत आसात तांचे सवे भासाभास करून तांकां मोग तो वांटतालो. तो प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या वेदीचेर आतांच थोड्याच वेळान जेजू उंड्या आनी सोऱ्या सवे ह्या वेदीचेर येता. म्हणटा आसतना आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान बोळ आमी मागुया ह्या जेजू कडेन. जेजू, म्हाका बोळ आनी कृपा दी. ह्या भावा भयणां सवे तांकां हांव दयाळाची नदर मारूंक, तांकां हांव मोग वांटूंक आनी जाता ते भाशेन म्हजे सवे आदार तांकां दिवंक ह्या मिसाच्या बलिदानान बोळ आनी कृपा मागुया. आमेन. उबी रावया. ह्या वेळार आमची मागणी बापा मुखार आमी दवरुया. बाप साहेब, बिस्म, पाद्री आनी मोटवाशी भाव भयणी बोनकोनीन वावुरतेल्यांक आनी कोयद्यांक सुटकेचे हात आनी मोगा उजवाडाचे दिवे जावूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. जेजू निरअपराधी कोयदी जालो आनी कोयद्याची दोशा आनी शिक्षा अणभवूंक पावलो. तर बोनकोनींत वावुरतेल्यांची मनां काळजां बऱ्या विचारान बोड. मोगाचे एकसूरपणाचे कश्ट त्रास भोगतेल्यांक कोयद्यांचो तांणी बरे तरेन सांबाळ करूंक आनी तांकां मानान लेखूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. प्रिजन मिनिस्ट्री ह्या खात्यांत वावर करतेल्या सगल्यांक ओतम्याची कुडीची भलायकी आनी मना काळजाची शांती फावो कर आनी सांडलेल्या शेल्यांताय जेजू बऱ्या गोवल्याच्या आदारान बरो वावर फुडें व्हरूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमी सगल्यांनी बोनकोनीन 4 वंटी भितर आसलेल्या कोयद्यांक आमच्या मागण्यांक त्यागी उदारपणाच्या काकुतीच्या स्वभावा आनी बेटी वरवीं आमचो आदार सोकार दिवंक आनी तांच्या जिवितांत पेखोवणी बोरवासो
शांती आनी देवीक मोग जल्माक हाडूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. बोमोगाळ बापा ही आमची मागणी तुका मानता तसली जावं. बरवोसो आमकां फोटोयना देखून भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची देखीन बरवशाची यात्रेकारां जावंक आमकां तुजो आदार फावो कर. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, तुमचे आनी म्हजे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र विचारावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बोमोगाळ बापा, भाग्यवंत आंद्रे दुंगलाक आनी ताचे सांगाती तांचे परबे दिसा तुका हे वेदीचेर भेटयता त्या बलिदानांत आमच्या सोम्या जेजूचें कोश्ट मरण आमी समोरुमता. ताचे बरोबर आमी तुका मानता तसली बोळी जावच्याक त्याच सोम्या जेजूचो पाटलाव करून आमचे दिसा दिसाचे जिणेंत ताच्या कोश्टा मरणांत तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मोनान घेवन ताचे सारकी जावंक आमकां कुरपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंद्रे दुंगलाक आनी ताचे सांगाती तुजे रक्त साक्षी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय. आनी अशें तांचे असोतकायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजोळटाय. देखून सर्गीच्या देवदूत सांगती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तीच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Somiaci sotuše moronami soborom Tău, Tuže ponor život porami porgota, Tuža jenia amion rekta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ 14 आमच्या बागीवन बापा, कार्डिनाल फिलिप नेरी आनी सिमा आमच्या गवळी बापांक आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची खाकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दोय कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई संगाती, भगिवंत जुजे तिजो पती, भगिवंत धर्मदुतां आनी सर काली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. बणकुणींत आसलोल्यांक बोरवाश्याचें किर्ण जावया. हो विशय आमचे मुखार दवरून हे भेटेंत आमी वांटो घेता. आमचे बापा हे मागणें ह्या वेळार बापाक उबारतना नव्यान आनी काळजान थावन मागुया जी कोण बणकुणींत आसात, जी कोण तांची सेवा करतात तांचे पासत. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवन तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय
आणि सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला, फकत तांणीच कोंबयां घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Sorry, baby, you.
आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपण सांबाळुया. काळजान शेवळल्या जेजूचें आसणें अनुभवया आनी ताका दिनवासुया. प्रार्थूया. सुर्गीच्या बापा, खरो भावार्थ परगोटूंक आंद्रे दुंगलाक आनी ताचे सांगाती थांबो नासलेल्या कोश्टा वावरान आपलो जीव खुर्जिलो. तांचे परबे दिसा आमी घेतलेल्या देवीक जेवणाच्या बोळान आमकांय त्याच भावार्थान तीर कोर आनी उतरांनी तशेंच कोरण्यांनी तो परगोटूंक आमकां उर्बेस्त कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसूया. आयची मिसाची भेट समोरमलोल्या पाद्री एड्रियन फेर्नांडीस आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या दियाक सुनील हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ बरी तरेन केलेल्यांक गायन मंडळाकूय आमचे दिनवास. आयज भाग्यवन फ्रांसीस शावेराचो नोवेनाचो पयलो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे भाशेन 6 7:15 8:30 9:45 11 3:30 5 आनी 6:15 ते इंग्लीश भाशेन जातलें. कुमसाराक तुमच्यान बासिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेचे 3 ते 6 पर्यंत वचूं येता. तुमी भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकाचो उमो घेवन भायर सरतना थंय आमचे दियाक भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेन पवित्र संस्काराची बोसोण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटीन भोगटीपणी भाग घेतल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस तरणाट्यांच्या प्रेशिताये पासत भेटयल्लो आसा. फाल्यां अलेक्झांड्रियाच्या भाग्यवन कातारिनाच्या परबे सोमयार सकाळीं 10 वाजता से कॅथेड्रलान दोबाजीक परबेचें मीस जातलें. त्या पासत चोत्राय दवरची. फाल्यांच्या दिसा 11 वरांचेर मीस हांगा आसचें ना. बुधवारा 26 तारखेर पिडेस्तां पासत भेटयल्लो आसा. कोणाक पास जाय तांणी कंट्रोल रुमान वचून तो घेवंक जाता. 3:30 वरांच्या मिसाचेर तांचेर खेरीत मागणें आसतलें. सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सान फ्रांसीस शावेराक मागणें. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय.
ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमच्या पासत तुजी विनंती मागता. ओगेपणी जोनेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोमता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सगळें बापाक वगडाटा. आमेन. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकाच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसाक कळोवचें. देव बरें करूं.